पेशंटाची एका वरान शुगर काडशी डायबेटीक पेशंटाचे सडनली ती 250-300 जाता. ग्लायसेमिक इंडेक्स वाडटा तो ह्या मिलेटान कमी जाता. सो असे कितकेशेच फायदे आसात. फक्त कितें आसा हे केन्ना केन्ना अवेलेबल जायना. केन्ना केन्ना बाजारात गेलो न्ही नाशते पयशे दिवंक तयार आसात पूण मेळनात. आता मेळनात कित्याक तर आमी कोण प्रोडक्शन करना. सो म्हाका तुमी सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता आनी आज भुरगीं बरी आसा सांगल्यात तशें आतां सरपंचान कित्याक ही भुरगीं फुडें आमची जर कशें आसा हांच्यांनी तुमची पावलां हें करपाक जाय. हेचो अर्थ हांव म्हणना शेतकऱ्याच्या भुरग्यांक शेतकरीच जावपाक जाय पण विशयाचा ज्ञान आसपाक जाय. फाल्यां सकाळ आपूण ना केलें काय कोणा कडल्यान करून घेवपाचें. जर तुमी शेतकरी बंधन असलें जर प्रोडक्शन जर केलें जाल्यार आज मार्केटान ताका खरोच व्हॅल्यू आसा. हांव रतिकांत परबचे अभिनंदन करता. तो वर्साक 2दा हांगा नाशणे लायता. फुडें तुमी सगळीं भुरगीं आपल्या आई आनी बाबाक हेल्प करपाक जाय. शेतान म्हण नाल्यार घरा कडेन तुमी हेल्प करपाक जाय. कितें भावी पिढी तुमी बरी आसपाक जाय सदृढ आसपाक जाय. ताका लागून दोतोराचें सांगता तो आपल्या बापाय बरोबर हें हांगासर शेत आहा थंय तोरो घालतलो आनी थंय खोड्डा म्हण आहा थंय तोरो माथ्यान उखलून थंय व्हरतलो आनी आतां तो आमदार जाला. तशी तुमी सुद्दां बरे भाशेन जर काम केल्यात आनी नेकीन काम केल्यात विश्वासान काम केल्यात चिकाटीन काम केल्यात जाल्यार तुमचें सुद्दां भवितव्य हे उज्वल आसतलें. दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार आयचो जो हो कार्यक्रम आसा तो कार्यक्रम म्हटल्यार पौश्टीक आनी सदृढ असो आहार कसो आमी तयार करपाचो कित्याक आमी आतां सद्या आमी खाता ते सगळे भायले खाता. गांव खाता. गांव एक्चुली आमकां न्हू इंग्रजान हांगासर तो घोड्यांक लागून हाडलेलो तो आतां आमकां घोड्यांक म्हणा आमकां खावचो पडटा. हें नाविलाजच सांगचें पडटा. इंग्रजान हांगासर हाडलेलो गांव घोड्यांक घालपाक. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.